नमन्तु कपाळो क्राया राया कसाचा क्रिस्त्राया वंदन वंदन्तु कसगी राया राया सर्गी चारी तुझी दया नहीं तुझे रास नस्वर संसारा चे वही तुझे रास आमर सर्गी चे जीविताचे रास्ते उजवाडचे सत्नीतीचे आणि कृपेचे नमन नमन तुका बाळो क्रया राया कळसाच्या क्रिस्त्राया वंदन वंदन तुका सर्गी राया राया सर्गीच्या दी तुझी दया वगळ भाव भिणीनो आज मिसां दिल्ल्या खातीर आमी मागया अर्गा आनी ते सवा पासो तो मीस पटयता फेबी आनी जेसी मेंडोन्सा दोहा कटा कतार अर्गा मीस दिता काजराची 6व्या वर्साची एनिवर्सरी ऑफ स्टेफी आनी जॉन पावलू हांचे पासो तो मीस दितात ग्रेसी सिक्वेरा बाइंदर मुंबय आमच्या आई ते सवा पासो तो ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदना वेळार आमी देवा बापा लागीं मागया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सोवे आसो बगाळ भाव भयणीनो आज सगळी पवित्र सभा निरापराधी बाळकांचे रक्तसाक्षी हांचे स्मरण प्रतीक जावन परब आमी म्हणटा ह्या बाळकांचो उगडास आमी काडटा जेजू जल्मल्ल्या वेळार हेरोदूच्या मोसराक लागून सभार चरक्या भुरग्यांचे संहार जाले जेजू की लगड काडूंक तो आशिल्लो हेरोद राय रायांचो राय जल्मला म्हणून ताच्या मोसरा खातीर निरापराधी बाळकां अंतरलीं आज तीं सरकाराजांत आसात आनी आमच्या आई दिसांनी विविध रितींनी ह्या बाळकांचे संवार जाता आमच्या कुटुंबांनी गर्भपात आनी विविध रितींनी आमच्या बाळकांचे संवार जाता मस्तू बाळकांक कश्ट दगदणी आसा घरांत समाधान ना ह्या बाळकां खातीर आज प्रत्येक जावन ह्या नव्यानाच्या मिसा वेळार आमी मागया आनी कोणाक सकड भुरग्यांचे देणें ना त्या आई काजारी जोड्यां खातीर आमी मागया हे पवित्र मिसाचे बलिदान भेटयत आसतना सर्व बाळकां खातीर आमच्या भुरग्यां खातीर संवसारांतल्या सर्वांच्या भुरग्यां खातीर ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया ह्या पूण शेताक आमी हांगासर आयल्या बाबार्थान आमकां हाडलां पातयेणीन आमकां हाडलां बरवशान आमकां हाडलां ही पातयेणी वो बरवसो आमची सर ते सवा आमी आमच्या पात्रांत सदां मरिपा देवा बापाक भेटयत आसतना हांगासर जमलेल्या सर्वां खातीर आमी मागया सभार पोटी आमी सुकोवन पडल्या आमच्या उतरांनी आमच्या खरण्यांनी आमच्या नर्त्यान प्रत्येक जावन आमच्या उलोवणांत आमी सुकोवन पडल्या देवा लागचें भक्षणें आमी मागया आमची अस्गतकाय ह्या देवा मुखार आमी वळखून घेवया एक घडी बरो मावन रावया आमच्या अंतस्करणाची झडती आमी करया देवा मुखार आमी सकाळी पातकी म्हणलें वळखून संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पुत्रा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यो उसारू सांगता मनांत चिंतोन तोंडान सरून वायट आदारून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां वो मुसो अपराध वो मुसो अपराध वो मुसो बोड अपराध ह्या पसून भग्यान सदां समखवार मुरगी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पुरा देवा लागीं विनाती करा तून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदा देव आमची काकुळत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावो सोमिया काकुळत सोमिया काकुळत
मिया काकुक सोमिया काकुक महिमा देवा वो सरी अनिशाति ताचाईष्टा सोमसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गिचाराया सर्पोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वासना तुझा तोर वैवा वापसो आमी तुका वाकंता सुन्या येशु ख्रिस्ता बापाचा येत्या सुता सोमिया देवा देवाचे शिळे तो संसाराचे पाप काढता आमचे काकुत तू बापाचा उजव्या बसता आमचे मागणे मानून घे तुझ्या पवित्र संगती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा निरापराधी बाळकांनी रक्त साक्षी जावन आपल्या जिबेन न्ही पूर्ण मरणान तुझी वाखाणी केली आम्ही जिबेन उसारता तो बबार्थ जिबेताच्या सालीन परगटोंक आमकां कृपा दी या आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणा जियेता निरज वट सलयता सस्नाच्या सस्ना सांजुवांच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप मोगाच्यानो आमी ताचे तावन आयकल्ल्यो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो देव म्हळ्यार उजवाड ताचे ते काळोकूच ना देवा सोवे आमी एकवटांत आसांव म्हण सांगून आमी काळोखान चलता जाल्यार आमी फटकिरी कित्याक आमी सता प्रमाणे जियेनाव पूण देव उजवाडांत आसलेले परी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटान आसांव म्हूण जालें ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतली नितळ करतलें आमचें थंय पातक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार आमकांच आमी फटयता तो व्हड आमचें थंय सत ना म्हूण जालें पूण आमचीं पातकां आमी वळखूंक जाल्यार विश्वासी आनी नितिवंत देव आमचीं पातकां बगसून आमकां सर कोटेपणांतली नितळ करतलो आमी पातक करूंक ना म्हणून जाल्यार आमी देवाकच पटकिरो करता ताचें उतरी आमचे थंय ना जाता म्हज्या ल्हाना भुरग्यांनो तुमी पातक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयता पूण कोणीय पातकांत पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा तोच नितिवंत जेजू ख्रिस्त तोच आमचीं पातकां पुसून काडटा ती बली आमची मात्र न्ही बागार अख्ख्या संवसाराचीं पातकां
देवाचे उतर हे देवाचे उडुपकार शिकारे गज पासंतले सुकोन वेतेल्या सुकण्या परी आमी पासांती सुटल्या शिकारेच्या पासांते सुकोन वेतेल्या सुकण्या परी आमी पासांती सुटल्या सर्वेस पोर आमचे सवे नातुलो झाल्या रागान जळोन आमचेर उठलेले मनीस आमकां जीवेस गिळते शिकारेच्या पासांतले सुकोन वेतेल्या सुकण्या परी आमी पासांतली सुटल्या तवळ आवरांत आमी भरतेली आसल्या उदकाचो लोट आमकां ओडीत व्हरतलो आसलो तांची भिरांकूळ लारां आमचे वयल्या गेल्या बागार रावची नातली शिकारेच्या पासांतले सुकोन वेतेल्या सुकण्या परी आमी पासांतली सुटल्या शिकारेच्या पासांतले सुकोन वेतेल्या सुकण्या परी आमी पासांतली सुटल्या हालेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताचा पवित्रावा होगळी कुसार्या हालेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताचा पवित्रावा होगळी कुसार्या रामांत आयकली एक जात बोब रुदान आनी कठीण विळाप राखेल आपल्या भुरग्या पासत रडतली ती अंतरली देखून बुजवण घेवंक ती आयकना जाली हालेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताचा पवित्रावा होगळी कुसार्या हालेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताचा पवित्रावा होगळी कुसार्या सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामा तेवा परमणे सुम्या जेसु ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या ते तेग ज्योतिष गेल्या उपरांत सर्वेस परसो एक दूत जुजेक सपनान दिश्टी पडून म्हणालो उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक भोळून वस परत्यान हांव तुका सांगतलों त्या पर्यांत थंयच राव बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोदूताची सदना करचार आसा जुजे तक्षण उठलो आपल्या आवय भुरग्याक घेवन राता राती इजिप्ताक भायर सरन गेलो आनी हेरोदीच्या मरणा पर्यांत तो थंयसरच रावलो अशें पूर्ण जालें प्रावाद ह्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें इजिप्तांत थावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो त्या ज्योतिशांनी आपणाक ठकयलो म्हूण समजतच हेरोद सगळोच रागान खडखडलो ज्योतिशान थावन निगंट करून घेतिल्ल्या वेळाक सरी जावन बेतलेहेमांत आनी भोंवतणी आसलेल्या सोडणे दोन वर्सांच्या समेस्त चरक्या भुरग्यांक ताणें जण धाडन जिवेशी मारयले तवळ पूर्ण जालें एरेमिया प्रवादी मारिफात म्हणलें तें रामांत आयकली एक जात बोब रुदान आनी कठीण विळाप राखेल आपल्या भुरग्या पासत रडतली ती अंतरली देखून बुजवण घेवंक ती आयकना जाली देवाचे उतर हे वकनी तुका क्रिस्ता वाचन बक्षम भातकामची वाडंबा वाडत आमचं
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गा बापाक होगलाप जेसु छई छई पवित्र आत्म्या आबा बापा तुझे उतर ऐकोंकु आणि काळजां जगोन दवरूंकु त्या उतरां प्रकार जियोंकु आमकां तुझी कृपा दी तुझ्या उतरां थंय आमची पातकां बोगस आमच्या जिवेताचे रूपांतर कर आमकां बरी भलायकी दी आमकां सुडका सोडवण दी उजवाडाच्या वाटेर तू आमकां चलय हालेलुया होजाना हालेलुया रामांत आयकली एक जाद बोप रुदान आनी कठीण वेळाप राखेल आपल्या भुरग्यां पासत रडतली ती अंतरली देखून बुजवण घेवंक ती आयकना जाली सामातेवासो वांजेल अवस्वर 2:18 ल्हान भुरगीं मरण पावता आसतना मोगाच्या मनशांचें दूख आनी विळाप वर्णूंक असाध्य एक पावटी एक आवय म्हज्या लागीं आयिल्ली रडोन तिचें दूख सांगतली एका मनशाचें तिचें बाळशें अचानक पिडेन पडलें आनी मरण पावलें कोणाच्यानच तिका बुजवण दिवंक साध्य जावना तिकून ती आयिल्ली रडता विळाप करता आनी म्हणटा म्हजो जेजू म्हाका बेगीनच म्हज्या भुरग्या पाटी दिवच्या खातीर मागा फादर परतून परतून ती सांगता म्हज्या भुरग्याक पाटी जीज इस जेजून मागा फादर आनी त्या वेळार तिच्या सांगता हांवें मागलें तिका बुजयलें आनी हांवें तिका म्हळें पळय सुमी जेजू तुज्या बाळशाक पाटी दिवंक आशेता कित्याक बारी संतोश तिका जालो बडा अत्रेगान ती म्हणटा पैगी म्हजो जेजू म्हज्या भुरग्या फाटीन दीत गी हांवें म्हळें जेजू तुका विचारता जर तर तुज्या भुरग्याक जेजू पाटीन दीस जाल्यार ताणें कितलें वर्सां ह्या संवसारांत वासय म्हणून तुजी आशा घेतल्यार ती म्हणाली फादर जेजूक सांगा जर तर म्हजो भुरगो म्हाका फाटीन दीत जाल्यार ताणें 101 वर्स ह्या संवसारांत वाचाचे एका वर्स 100 वर्सांचे की चड ह्या संवसारांत वाचाचे देखून हांवें तिका म्हळें खंडीत जावन जेजू तुज्या भुरग्याक पाटीन दीत जाल्यार तुवें सांगचे परीन जर तर तूं 101 वर्स ह्या संवसारांत वाचत जाल्यार जेजू तुजे तावन एक संगत खचीत करूंक आशेता ती बडा अत्रेगान म्हणाली कितें संगत खचीत करीचे वॉट शूड आय मेक शुअर टू गॉड तितल्यार हांवें म्हणें तुवें देवाक खचीत करीचय की तो 101 वर्स ह्या संवसारांत जियेल्या उपरांत जसो आतां तो देवा बापाच्या गोपांत थंयसर संतोश भोगून आसा आन बडव्यां सवें सांता भक्तां सवें मरियमाय सवें देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसा तेच बरी ह्या संवसारांत 101 वर्स जियेल्या उपरांत त्याच पवित्रपणांत आनी भाग्यवंतपणान तो देवा लागीं पाटी वता वेतलो म्हणून तूं खचीत करची जाल्यार देव तुज्या भुरग्याक दिवंक तयार आसा ती चिंतूंक पडली परतून ती चिंतूंक पडली आनी ती म्हणाली फादर हें कशें साध्य ह्या संवसारांत कितलीं पातकांचे संवय आसात पातकांचे समय आसात वोंदोणे आसात वडणे आसात ह्या संवसारांत कितले थरांचे खोटेपण आसा आनी तांच्या सर्वांचेर जैत व्हरून म्हजो पूत परतून म्हज्या गोपान दीत जाल्यार देव तो त्याच पवित्रपणान भाग्यवंतपणान देवा लागीं पाटी वसत म्हण हांवें कशें सांगचें पळय मोगाचें न्हू कोणी मरण पावले वेळार आमकां वर्तें दूख जाता बेजाराय जाता देखून आमी चिंताव तांणी ह्या संवसारांत चड आनी चड वांस जाय पूण देव कित्याक मरण आमच्या जिवितांत घडाशें करता आनी आमकां ताजे लागीं आपयता थोड्यांक ल्हान प्रायर थोड्यांक इल्ल्या वाडच्या प्रायर आनी थोड्यांक तरणाट्या प्रायर आनी थोड्यांक काजाराचे इल्ल्या दिसा पयलें आनी थोड्यांक काजारी जिवितांत थोड्याच वर्सांनी आनी थोड्यांक भुरगीं वाडोवन येवच्या वेळार आनी थोड्यांक प्रायवंतांक आनी थोड्यांक भोव प्रायस्त जाल्या उपरांत कित्याक देव आपयता देव जिविताच्या सर परिस्थितीचेर तो अधिकार चलयता सर परिस्थितीचो धनी तो जावन आसा देखून रामागरां बरयल्या पत्रांत 8 वर्सांत 20:8 आमी वाचतां जो कोण देवाचो मोग करता आनी कोणाचो देव मोग करता तांकां ताच्या जिवितांत देव हर एक संगत
तांच्या बोऱ्याक पडाशें करता। जावं पुरो आमकां पयल्लें तें मरण, तें दूख, ती पिडा, तें कश्ट, तें संकश्ट, ती सलवणी, तें नश्ट, तें रीण ह्या जिवितांत येवचे व्हड आपाय आमच्या जिविताच्या पाडावाक म्हणून आमी आमकां भोगल्या रे देव। हें सर्व आमच्या बोऱ्यापणा पडाशें करता आनी तेंच देव आमकां ताच्या उतरांतय आमकां चड आनी चड स्पश्ट करता। त्या सलोनी कगरां बरल्या पयल्या पत्रांत चवथ्या वसवरांत तेराव्या वळीर तावन साम पावल आमकां म्हणटा मरण पावल्यांची गत आमी बरी कन्न समजून घेजय। फस्ट थेसलोनियन्स चॅप्टर 4:13-17 आनी ती गत कितें जावन आसा साम पावल विवर्शिता आमी सर सोम्या सवे सासनाक जियेतले हांव म्हणजे जे कोण मरण पावल्यांत तीं देवा लागीं वेतात आकाशा वयल्या नखेत्रा मरेन तीं सर्तीं परजळटलात परजळटात आंजबडव्या सवे मरये माये सवे सांता भक्ता सवे निरंतरी देवापाच्या मुखा मळासो परजळ अनुभव कर थंयसर संतोश अनुभव कर महिमा अनुभव कर देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन आसता। देखून आज निरापराधी बाळकांचो दीस आमी आचर्शीत आसना असंख्यात निरापराधी त्या चरक्या भुरग्यांनी चमिया जेजूच्या जनना वेळार प्राण दिलो रक्त साक्षी जावन ती मेली रगत वरयलें आनी ती मेल्ल्या वरवीं मरता आसतना वरतें दूख तांणी अनुभव केलें ताचें की चड दूख ताच्या आवयांक बापायक भावा भयणीक कुटुंबाच्यांक जालें। ह्या कथारान पळोवचें जाल्यार त्या हेरोदीचें क्रूरपण आमी पळयतां हेरोदीचो स्वार्थ आमी पळयतां। आजय आमी जाणाव सगळ्या संवसारार एका सेकेंडाक एक अबॉर्शन जाता एक नेणटें भुरगें जीव दिता एक नेणटें भुरगें रगत वरयता क्रूरपण तेज्या आवय बापायचे मात न्ही सगळ्या संवसाराची तसली परिस्थिती आयच्या संवसारांत आसा। मनशाचो स्वार्थ आपणान खुशालकायेन जियेजय आपणाची ग्रेस्तकाय वाडाजय आपणाचें काम मुंदरसून वसजय ह्या संवसारांत जायत्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो सवलत्यो आनी सर सुख संतोश आपणा जायजय म्हणून आवय बापूय ह्या होडिला गर्भांतल्या त्या नेणच्या बाळशाक ती लगाड काडटा। पूण हाचेर आमचें ध्यान केंद्रीकृत करच्या बदलाक जे कोण मरण पावतात ती नेणटी भुरगीं आकाशा वयल्या नखेत्रा बरी देवा बापाच्या त्या महिमेंत परजळान आसात हें आमी नियाळ केल्ल्या वेळार आमी देवाची मांडावळ चड आनी चड समजून घेवन देवाच्या मांडावळेंत आमी देवाची आशिर्वादां जोडूंक पावतां। किर्तनाच्या बुकांत 30:1 पांचव्या वळीर एक किर्तनकारांचें प्रार्थना आसा साम 31:5 तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो तुवें म्हाका सोडयलोय सर्वेस्परा विस्वासी देवा। हें मागणें हरी एक जुदेव भुरगो वा भुरगें राती न्हिदो वेच्या पयलें सांगता तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो तुवें म्हाका सोडयलोय सर्वेस्परा विस्वासी देवा। आनी हेंच मागणें आमचो स्वामी जेजू खुर्सार उमकळत आसतना करता पूण थंयसर आमचो स्वामी जेजू एक सर्तीक शब्द कुडशिता तो जावन आसा बापा देवाक आब्बा बापा म्हण आपोवन तुज्या हातांत म्हजो आत्मो हांव ओपसून दितां। आमच्या जिवितांत कश्ट संकश्ट येत आसतना आमी दुखेस्त जाता पूण आमच्या जिवितांत जें कितें घडलां तें सगळें आमच्या देवाच्या सर्वेस्पराच्या पदवेदार सत्यवंताच्या जाणवाये प्रकार घडला देखून जें कितें घडलां तें सगळें देवा बापाक हांवें समर्पण दिवंक हांवें शिकासे। एक बापूय आपल्या भुरग्यांक सांगता सांजेर वॉकिंगाक वेतलो चलता आसतना तांणी पळयलें एका घरा मुखार एक अपुर्बेचें नखेत्र परजळोन आसा नातालांचो वेळणी देखून भुरग्यांनी विचारलें डॅडी तांच्या घरांत येदें व्हडलें नखेत्र कित्याक कळयलां परजळटा थंयसर। बापूय म्हणालो पुता तांचो एकलो सुपूत तो सोजेर जावन शिपाय जावन घडीर वावुरतलो थंयसर झुजांत तो मरण पावलो ताच्या त्याग सॅक्रिफिसा थंय आवय बापूय वरती दुखेस्त आसा तरी तांचो भुरगो सरगार आकाशा वयल्या नखेत्रा बरी परजळटा मनशाक तांणी एक नखेत्र उमकळायलां रिमेंबरींग द ग्रेट सॅक्रिफायस ऑफ दॅट मॅन दे हॅव केप्ट वन शायनींग स्टार इन फ्रंट ऑफ दे हावस। आनी एक दीस अशेंच सलोन वेता आसतना थंयसर त्या भुरग्यान आकाशाचेर पळयलें एक अपुर्बेचें नखेत्र परजळटलें
चिमटी नखेत्र आमी धूम केतो म्हणटा हांव. भुरग्यांनी विचारलें डॅडी आकाशाचेरी कितल्या पुर्वेचें नखेत्र परजळोन आसा, कित्याक तें परजळटा? डॅडी म्हणालो आज नातालांची रात, नातालांचे राती 2000 वर्सां पयलीं नखेत्र परजळ्ळें आनी सोडवणदाराचे येण्याची खबर दिली. तशेंच तें नखेत्र सोडवणदार ह्या संवसारांत जल्मला, ताका आमी स्विकार करी जाय म्हणून आमकां संदेश दिता. आनी एक फावटी भुरगो अशेंच चलोन आसतना आकाशाचेर जायतीं नखेत्रां ताका दिसलीं. आनी डॅडीक ताणें विचारलें डॅडी आज आकाशाचेर जायतीं नखेत्रां परजळोन आसात. बापूय कितलो अपुर्बेचो भक्तिवंत, ताणें आपल्या भुरग्याक बरी शिकोवण दिली. पुतान तूं जाणा जेजू जल्मल्ल्या वेळार जायत्या चारक्या भुरग्यांचो संहार जालो. तीं सर भुरगीं आकाशाचेर नखेत्रां बरीं परजळोन आसात. मात न्ही जे कोण भाग्यवंतपणी पवित्रपणी मरण पावतात तीं आकाशा वयल्या नखेत्रां बरीं परजळटात. फिलिपी घरां बरयल्लें पत्र 2:14 आज निरापराधी बाळकांचो दीस आमी आचरशीत आसतना आमी आमच्या जिवितांत कशें जियेजय आनी कशें मरा जय म्हणलो संदेश आमकां पवित्र पुस्तकांतल्यान मेळटा. निरापराधी बाळशिंदी, पातळ कर्णांतली बाळशिंदी, पवित्रपणान जियेली ती बाळशी, देवाक मोगाची जाली. आमी त्याच परी देवा लागीं पाटी वचोंक आमी प्रयत्न करीसी. आमी देवाचीं भुरगीं तर पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, भुरगीं सर्वेस्वराचें देणें कुशीचें फळ ताचें दान. भुरगीं सर्वेस्वराचें देणें कुशीचें फळ ताचें दान. भुरगीं आसलीं कितलीं भागी, पूण त्या भुरग्यांक नेणटीं जावन निरापराधी जावन भाग्यवंत जावन पवित्र जावन वागोंक आवय बापायन कितली मिनात काडूंक आसा. आनी कितलेशेच जाणांक काजरी जिवितांत भुरग्यांचें देणें ना. भुरग्यांच्या देण्या खातीर तीं मागतात, आवडेतात, रडतात, विळहाप करतात, कितले प्रयत्न करतात. तांचे विशयांत आज आमी विशेश रितीन नियाळ करून तांचे खातीर आमी मागया. पूण ताचे की चड कोणाक भुरगीं आसात, तांणी त्या भुरग्यांक देव भिरांतीन देवाच्या उतरांच्या उजवाडान वागोवची जाणवाय देव तांकां फावो करून दी म्हण आमी मागया. एक लेबनीस कवी हा पुर्बेन ताच्या कावनांत अशें तो बरयता. एक लेबनीस कवी तो म्हणटा, तुजी भुरगीं तुजी न्ही तुजे पूत आनी धुवो देवा थावन आयलेली, तुज्या मुखांत्र ती आयल्यांत तुजे थावन ती येवनात. ती तुज्या सांगात आसात वय, पूण ती तुजी न्ही. तुवें तांकां तुजी चिंतना दिवची न्ही, बगार तुवें तांकां तुजो मोग दिवचो. तुवें तांकां तांची कूड दिल्याय, पूण तांचो आत्मो तूं दिवंक शकनाय. तांचो आत्मो देवा तावन आयला, देखून तूं तुज्या जिवितांत तुज्या भुरग्यांक तुज्या बरीं करूंक प्रयत्न करिनाका. तुज्या जिवितांत तुज्या भुरग्यांक तुज्या बरीं करूंक प्रयत्न करिनाका. तांकां तांचें म्हणलें वैयक्तीक विशिश्ट आनी प्रत्येक जिवीत आसा. तूं तुज्या भुरग्यांचो धनी न्ही, तूं तुज्या भुरग्यांचो नीज वडील न्ही. देव त्या भुरग्यांचो वडील, देव तुज्या भुरग्यांचो धनी. तुज्या हातांत तीं दिल्यांत यू आर द कॅर टेकर. तुज्या भुरग्यांची जतन घेवंक देवान तुका वरती जबाबदारी दिल्या, ती जबाबदारी बऱ्यान तूं पाळ. किर्तन 130:9 थंयसर 13:14 बोल म्हणटा, साम 139:13-14 म्हज्या अंतरंग तुवें घडलाय, म्हज्या आवयच्या उदरीन तुवें म्हाका विणलाय, तुवें म्हाका अद्भूत रितीन आनी विचित्र रितीन रचलोय, देखून हांव तुका अर्घां दितां. विजमीत तुजी कृत्या तें हांव खरेंच जाणा. आमी सर देवाचीं भुरगीं, देवानच आमकां आमच्या आवयच्या गर्भांत व्हडा मोगान विणलां, रचलां आनी आपुर्बेन आमकां तें रुपीत केलां. तर आमच्या जिवितांत आमी देवा लागीं वसोंक केदींच भियोवचेय न्ही, खावं जेवचेय न्ही. आनी आमी आमच्या मोगाची मनशां मरण पावता आसतनाय निराश जावचें न्ही, देजेस्पर जावचें न्ही. एक आवय म्हज्या लागीं आयिल्ली, ती व्हडा दुखांत आनी खंती नाय बेजारा आसली. तिका 3 गर्भपात जाली, एका उपरांत एक. आनी पयले पावटी तो गर्भपात जाल्या उपरांत ती सगळीच भियोन गेल्ली, खावजेन गेल्ली. देखून दाखतरी म्हणटा तूं भियेताय, खावजेताय, तुजे थंय चड आनी चड एंग्जायटीज आसात, वॉरीज आसात, फियर्स आसात.
देखून परतून परतून गर्भपात जाता. देवाचें उतर हांवें तिका सांगलें जावन आसा. जॉबाच्या बुकान 3 वसरान 25 बोडीर जॉब चॅप्टर 3:25 जे कितें हांव भियेतां तेंच म्हज्या जिवितांत घडता. ही भयण परतून परतून भियेता की परतून गर्भपात जाता कोण ना म्हणून. एक फावटी ती रेतेरीक आयली, मागण्याक आयली, देवाचेर पत्येन विस्वास दवरलो, तिका धैर्य आयलें. ताजे उपरांत ती गर्भेस जाली. आपुरबायेच्या भुरग्याक ती बाळान जाली जावन आतां त्यागा जाणा भुरग्यांक सांगता आपुरबायेचें कुटुंबांत जिवीत ती जिवन आसा. आमच्या जिवितांत आमी भियेल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत चड आनी चड सलवणें, चड आनी चड कश्ट संकश्ट आमकां येतात. ताच्या बदलाक आमच्या जिवितांत मरणां, दूख, खंत, सलवणी आयिल्ल्या वेळार जॉबाचो मनोभाव आमचो जायचो. जॉबाचो मनोभाव कितें? पयल्या वसरान 20:1 आमी वाचता, विण गो हांव ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी खालीच हातांनी हांव देवा लागीं वेतलो. देवान दिलें, देवान वेलें, हरसिल्लें जावं सोमयाचें नांव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचे न्हू, आमच्या जिवितांत कितले कश्ट नश्ट आयल्यार आमी उडास तरीसी. ह्या संवसाराक आमी वेता आसतना विणगेस्त आमी आयल्या, फाटी वेता आसतना खालीच आमी वेतले. हांव देवान दिलें आस्त बदीक मातनी आमच्या मोगाच्या मनशांक, देव तांकां फाटी व्हरतलो त्या मरणान. पूण देवान दिवचें, देवान व्हरचें. देखून आमच्या जिवितांत कोणी मरण पावल्या वेळार भावार्थाच्या त्या मनोभावांत आमी तें मरण स्विकार करचें. मरण पावली आमच्या सांगाता जियेत आसतना कितलो बरो अनुभव, कितले बरो तरान तांणी मोग वांटून घेतलो, कितले आपुरबायेच्या आदर्श बरी जिणी जियेली. ताच्या खातीर आमी देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिवची. तांच्या मरणांत आमी तांकां देवाक समर्पण दिवचें. तांचें मरण आमच्या जिवितांत निराश जावंक, देदस्पर जावंक हें कारण जावचें न्ही. तांच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जावन आमचें जिवीतच पाड करून घेवचें न्ही. तांच्या मरणांतय एक लिसांव आमी जोण घेवचें. आमी आमच्या जिवितांत पवित्रपणान, भाग्यवंतपणान आमी देवा लागीं पावाचीं. एका क्रिकेटरा विशांत हांवें अशें वाचलें जावन आसा. तो क्रिकेटर बारी बरो क्रिकेटर, पयशिल्ल्या गांवांत घरांतावन पयस तो खेळ नासतना ताचो बापूय मरण पावलो. तो बापूय मरण पावलो, भारीच दूख ताका जालें. ताच्या कोचान, ताच्या मॅनेजरान म्हणें तुवें फाल्यां क्रिकेट खेळचें नाका, तुवें बॅटींग करचें नाका, तूं दुकांत आसा म्हणल्या वेळार तो म्हणलो ना, हांव खेळटांच, कित्याक म्हाका रिप्लेस करून दुसरो कोणी ना, पयशिल्ल्या गांवांत आमी आसा, हांव खेळतलोच म्हणून तो खेळ्ळो. बापूय मरण पावलो, हांव मरना, ताका गांवां वचूंक जायना. जाल्यार दोळ्यांनी दुखां गळोवन तो बॅटींग करूंक गेलो. पूण त्या दिसा हरशेंच्या की चड आपुरबेन ताणें बॅटींग केलें, ताणें सेंच्युरी मारली, 100 की चड स्कोर काडले. मातनी तांचे सगळे टिमन्स वीन जावंक तो प्रमुख कारण जालो, मॅन ऑफ द मॅच. ते मॅच जाल्या उपरांत ताका विचारता आसतना कितले अपुरबेन आज तूं खेळ्ळो हाका कारण कितें म्हणटा आसतना तो सकाळ हुजीर सांगूंक लागलो, म्हज्या बापायक दोळे दिसनातले, म्हज्या बापायक दोळे दिसनातले, पूण म्हजो बापूय मरण पावलो. वरतें दूख म्हाका जालें, पूण तांतूय म्हाका भावार्थाचो संतोश की म्हजो बाप आतां सरगार गेला, थंयसर देवान ताका परजडीत महिमेचे दोळे दिल्यात. त्या दोळ्यांनी तो म्हाका पळोवन आसा, ताच्या पुताक पळोवन आसा. देखून त्या उमेदीन म्हज्या बापायक दाखोवच्या खातीर हांव खेळ्ळो आनी देखून सेंच्युरी काडूंक आनी टिमाक जिखोवंक हांव शकलो. पळय मोगाचें न्हू, देव आमकां निरंतरी पळोवन आसा. आमी ताजी भुरगीं तसल्या व्हडा उमेदीन आनी उल्लासान आनी व्हडा तरणाटपणान मोगाच्यान आमचें जिवीत आमी जियेवया, एकामेकाक आमी बक्षियां, एकामेका लागीं राजी जावया. आनी नातालांचो संतोश म्हणजे देव इमानुएल, देव आमच्या सांगता आसा म्हणल्या व्हडा व्हडा कुरपेन भरून बरें कुटुंबांत जिवीत, बरें वैयक्तीक जिवीत, देवाक मानवांचें जिवीत दिवन देवाक मोगाचे न्हू आमी मान आनी महिमा दिवया. सर्वेस्वर देव आमा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालून दी. दोळे दामप्या आनी आमी माग्या. सर्गींच्या बापा, आमी तुका अर्घ आनी हुगलाप दिता. नेराप्राती बाळकांच्या फेस्ता दिसा आमकां फोव केल्या सर भुरग्यां बसत आमी तुका काळजांत अर्घ आनी हुगलाप दिता. मात न्ही, मरण पावल्लें आमच्या मोगाच्या मनशां विशांत नियाळ कर. आमचें दूख आमी तुका पेटोवन दिता. विशेश जावन गर्भपाता वरवीं मरण पावच्या त्या भुरग्यां विशयान चिंतून बापा आमी दुखेस्त जाता आनी त्या भुरग्यांक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. आमची मरण पावली सगळीं आकाशा वयल्या नखेत्रां वरी तुज्या राजान परजळोन आसात. म्हळ्यार भावार्थान आनी विस्वासान आमी एक दीस आकाशा वयल्या नखेत्रां वरी परसळचें, सस्नीक जिवीत जोडूंक, ह्या संवसारांत बरें भगवंत जिवीत जियोंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भावार्थी सर मेळून संगी
बाड़िया कनीक मोगाची बालका जेजू करियार पी सगली जीनी आमची पुण्या वायना वस्तु रूपा जीनी आमची घे बापा बापो यामसो वर्तो मोगा आमचे मुल्ले सर तुका अर्पिता समर्पिता जीनी देनी आमची अर्पिता समर्पिता देनी जीनी रविया म्हज्या मुखार भोव मिणी ना म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेद्रा देव बापाक मंत दसलें जावं दे म्हूण मागात आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयशे म्हज्या देवाक सुरस्पर म्हणून घे सर्वेस्परा रक्तान आपणाक साक्षी दिवंक जे जोन निरापराधी बाळकांक विसून काडली ह्या सडवणेच्या बलिदानांत आमी तुका पेटयता त्या तुज्या पुताच्या रक्तान आमचे हे अपराध धुवन काड म्हूण आमी नम्रतेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजाव बाहारुया आमेन सर्वेस्परा देव भारता सर्वेस्परा आमच्या देहेवा देहेन वासुया वश्यामी करपाव सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व खळ्याने सर्व तैम आम्ही तुका दिन वासू फावो ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुझो आनंद शब्द मणीस आलो आणि आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुझ्या महिमेचो प्रकाश पांकलो मनशा रूपान दिसत्या देवाक वळखून आता ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोन वसो आमची काळजा देख आता देवदूता बराबर आणि सर्गींच्या सर्व दळबारा सांगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन निर तरी गायता पवित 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 दळबारा सो सर्वेश्वर तो सर्गाने संसार बदला तुझा वैभवा ओ सर्गी तुकाच ओ सर्गी तुकाच सर्वे स्वराचे नावी येता गज ओ सगी तुकाज सर आम्ही तिमी घालया बाबा क्रुस्त पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून त्यांनी पवित कर म्हणून आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कुडू आणि रगत आपले सुखशन कस मरून सुविच्छा आदी थाणे म्हणटो घेतलो तुका आदीन वसूंक तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खेयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातासतना कालस घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी ससनी खररचें रगत पदकांचे बक्षणें मेळच्या तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशा बसोत तें बरावतलें हें म्हज्या गुडासाक करात बवर तसो गुट परगट ह्या जेजू मेलो
बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जीवनपणासो आम्ही मुक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत संबंडो आणि सडवणची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊ कन तुझी सवा करूं कमखा फो खेले दुखून आम्ही दुखा दिन वसता आणि जेजूची कुडन रगस तितल्या आम समेस्ता पवित्रात्म्यार एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मगता सर्वेस्वरा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो तूं उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाक पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती मणयाऱ्या बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणासो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर आमच्या कुटुंबांत सरलेले आसर मालगड्यांचो नेणट्या भुरग्यांचो तरणाट्यांचो आमी उगडास करया बापा तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अहंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत सुसैतीचो निश्कळवंतपती भगवंत धर्मदूत सांत ज्योत तादेव आनी सर तुज्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगत आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सुडंदरा येजू क्रिस्ताची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी संगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजे रास आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मोगशिता तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळील पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान समस्तकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्तचें येणें बरवशनांत रेखतलां आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या पोस्तलांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां न्हयता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवर्सलेताय सस्नाच्या ससनाक समयाची शांती सदां काळ तुमचे सोफे आसो माया मागचो गुत जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया जेजू क्रिस्त ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर वचचें म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली जी
प्रार्थया ओम गड़ा बापा आजुन बोलों को ये नसलिया बड़कांक रक्तान जेजू साक्षी दियों को तुवें फाव के लें आनी दजा जलमचा समयार रक्त साक्षण सो मुकुट जोड़ों को विचित्र मंडा बड़ी तुवें तंका पावली तंची पुरब संभ्रमन तुका आम्ही दिन वस्ताव आनी या सर्गींच्या जेवणावर बी आमच्या सुडमंदराच्या जिविताच्या परतेंत आमकां सुबाम वांटो दी म्हूण मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावे एक थोड़ो वेळ बसा साजूदू तदेव पोंदळाक तुमकां आमी स्वागत मागतांव येवच्या मंगळार रातांनो 2 नोव्हेंबर हांगासर आसतली सकाळीं 8:15 आनी 10:30 उपरांत आयिल्ल्या समेस्त भक्तिकांक मोगाचें जेवण आसतलें 2 नोव्हेंबराच्या मिसा उपरांत आनी ह्या मंगळाराच्या भक्ती कार्याक तुमकां मोगाचो स्वागत आमी मागतांव येवच्या मंगळारा नोव्हेंबराच्या वेळार परगवंत आसलेल्या सर आमच्या कुटुंबाच्या संध्या बसोत विशेष करून आमी प्रार्थना मागणें करतल्या स्टॉलाक भेट दिवन आत्मीक आनी भक्तीक वस्तू तुमी घेवं येता सिडी बायबल डायरी 2022 नव्या वर्साची गरजेक पडच्यो बूक त्या स्टॉलांत आसात मिसा उपरांत नोव्हेंबराच्या मिसा उपरांत तुमी ती वश येता तशेंच वखदां गांठी दुखीक गॅस्ट्रीक भुरग्यां पिडेक संबंधी वखदां ऑफिसांत तुमकां मेळटात ती घेवन तसो फायदो तुमी जोडूं येता मिसां ते सवां ऑफिसांत तुमी दिवंक अवकाश आसा नव्या वर्सा कोणी मुर्दोम रावंक आसा जाल्यार तांणी मुर्दोम ऑनलायन मिसां दिवंक आसा जाल्यार मिसा उपरांत इगर्जेच्या दप्तरांत ऑफिसांत तुमी मिसां दिवचीं आनी मुर्दोम दिवचो दिवचीं तशेंच कावन्सिलींग आनी हेर तुमकां भलायकी निमित्ती हांगासर कावन्सिलिंगाचे अवकाश आसात तुमच्या समस्यांक सूक्ष्म मार्गदर्शन हांगासर आसच्या याजाक तुमकां दितात मिसा उपरांत तुमकां मेळोवंक अवकाश आसा पूर्णशेताच्या अभिवृद्धे खातीर तुमच्या मगाचें दान आमी स्विकार करतांव ऑफिसांत तुमी तें दिवं येता तशेंच हांगासर नोव्हेंबराक व्हडा संख्यान तुमी हांगा आयिल्ल्या खातीर तुमकां आमी पात्रोंसताची धाराळ आशिर्वादां आमी तुमचे खातीर मागतांव आनी तुमच्या मागण्यांत आमचो तुमी उगडास दवरा हांगासर बरो प्रसंग दिल्लो याजाक आमचो दिवान सेंटराचो वडील डायरेक्टर फादर आबू म्हणून ताका आपोवचें सकाळांक मोगाचो रेतिरेन मोस्तो पंडीत ते देवाचे मुतर वो अपुरुपायेन तांणी आमकां विवर्सून विवारशिलें प्रसंगाचें देणें देवाचें उतर परगट करचें देणें त्या बापान तांकां फोव केल्ल्या खातीर आनी बरो प्रसंग दिवन देवाचें उतर आमकां तुमी परगट केल्ल्या खातीर पाद आबू तुमकां विगाराचे तर्फेन हांगासर जमल्या सर्वांचे तर्फेन आमी बरें मागतांव आनी तुमच्या मिसावांत मुखल्या मिसावांत तुमकां आमी यशस्वी मागतांव आतां आमी दिमी घालून नव्यान आराम करया सांजता देवा आमचे पास प्रेनातिक पात्र सांजता देवा आमचे पास प्रेनातिक पात्र सांजता देवा आमचे पास प्रेनातिक बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन भावा भयणीनो सर्गींचो आमचो मोगाळ बाप आमचें मागणें आयकता भगवंत दूत ज्योत तदेव सर्गराजांत जेजूच्या जिवानपणाच्या महिमेंत आसून आमच्या पासत विनंती करता सांत ज्योत तदेव आनी हेर सांत भक्त प्रत्येक जावन मोरी आमची सर्गींची मांय हांचे मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्था मारिफात आमी सांगता मागया समयान जेजू क्रिस्ता तूं आमचो मध्यस्त आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड भाव तुका आमचें हें मागणें भेटयता हांव तुका आनी धर्मदूत ज्योता देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टगतीचो आमी उगडास करता भगवंत देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचें मागणें मेळयता हे जेजू मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या अपरमीत मोगा खातीर आमी तुका दिनवासता तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचें मागणें आमी लक्षिल्ल्यान मेळयता
त्या बलिदानावरवी देवा बापाक निरंतरी होगला आपलापता आणि समेस मनीस देवाक मानवतात। जेजू आमच्या भावार्था उदेशी तू आता करस आमच्या मध्ये आसाय म्हण आम्ही सत्संता तुझ्या पवित्र आत्म्यावरवी आमच्या तई देवासो आणि पेल्यासो खरो मोग वाढे। आता आम्ही भगवान ज्योता देवाच्या विनवणे तुझे मारी पात उभारचो गरजो आणि अत्रेक तुझ्या दैवी कुशपरमणे तू जारी करतलोय म्हणून आम्ही भरवस्ता। ये जेजूच्या भाऊ पवित्र आणि उदार काळजा सर्व आमची पातेणी आम्ही तुझे तई दवरता। तुका जाऊ महिमा मान आणि होगलाप सदा सर्वता आमेन। सांत जूद ता देवाक मागणे ह्या संसारी जेजूचो सोयरो आणि धर्मदूत जावन असलेल्या भगवंत ज्योता देवा ह्या आमच्या मागण्याक तू आमचे सवय मेळ। जेजू सोडून दरासो मोवाळ मोग तूं जाणा चल्लोय तुज्या सोडवणेची सुवार्ता तुवें पयस असलेल्या लोकांक गजयली। ख्रिस्तच्या आणि मनशा कुळाच्या मोगान भरोन तुवें रक्तसाक्षीच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आणि असे ह्या संसारी जेजू लागीं तुका असलेलो इश्टागतीचो बांध तुवें स्थिर केलोय। बारीस कष्ट अडचणींनी संपन्न निराशेच्या परिस्थितींत आसलेल्यांचो तूं खरीच सेरोती जावन आसाय। तुज्या मजतीचेर भरवसोन ही म्हजी गरज जाण हांव तुज्या पुण्यक्षेत्राक पातयेणेन आयला। आमच्यो गरजो आतां आमी देवा मुखार दवरया। बसा दयाकरन। बरें काम मेळोंक 18 जाणांनी प्रत्येक तेसांव बसत 20 आनी 9 जाणांनी मागणें विचारलां। परगांवांची विजा मेळोंक 9 जाणांनी बरी भलायकी फावो जावं 22 जाणांनी घरांत शांती समाधान राज करूंक 2 जाणांनी कॅन्सर पिडा गूण जावंक 7 जाणांनी आस्मा पिडा संपूर्ण गूण जावंक 1 जाणांन कोर्ट केसींत वेगिन्स इत्यार्थ जावंक 1 जाणांनी रातीची बरी न्हीद पडोवंक 6 जाणांनी जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करतां तुका। रीण फारीक जावंक कृपा मेळोवंक 6 जाणांनी मोतीक समाधान फावो जावंक 4 जाणांनी बरी सैरीक मेळोवंक 8 जाणांनी भुरग्यांचे देणे फावो जावंक 6 जाणांनी जागो बऱ्या तरान रजिस्ट्रेशन जावंक 1 जाणांन आमाल पियोणे संपूर्ण सोडूंक 1 जाणांनी किडनी स्टोन गूण जावंक 1 जाणांन बीपी शुगर आनी कॉलेस्ट्रॉल गूण जावंक 7 जाणांनी युत्रसांत गर्भांत फायब्रॉयड्स आसले गेड्डे या ट्युमर आसले ताजे ऑपरेशन नासतना गूण जावंक 1 जाणांन पांयांची हाडांची गांठीची दूक गूण जावंक 6 जाणांनी शिकोवंक बरी मत आनी जाणवाय मेळोवंक 12 जाणांनी आमचें मागणें विचारलां। तांचे पासून सांत ज्योता देवाच्या मजतीन आमी मागया। हार्टांत काळजांत ब्लॉक्स आसले कंप्लीट गूण जावंक 1 जाणांन दोळ्यांक बरी दिश्ट मेळोवंक 6 जाणांनी दुश्ट सक्तेतावन पयस रावंक 1 जाणांन घर बांदूंक फावो जावंक 1 जाणांन राग आनी हट पयस जावंक 1 जाणांन चिंतलेलें काम वेगीनस पोंता पावोवंक 1 जाणांन तशेंच आज सबार जाणांचो काजाराचो दीस आसा। तुमचे पैकी कोणाचो काजाराचो दीस आसले हात वयर करा। कोणाचो काजाराचो दीस आसा की एकली आमची मोगाची भयण थंयसर कांतार गायता सिंथिया आनी जोसेफ साल्डाना तिचो पती तांचो 30 आनी 4 वर्सांचो काजाराचो वार्शीक दिवस तांकां बरें मागता। तांचेर आनी सर काजारी जोड्यांचेर आमी देवाचे आशिर्वाद मागया। सर भुरग्यांचेर नेणत्या भुरग्यांचेर आनी जे नेणटी भुरगीं घरांत कश्ट येतात आवय बापायच्या बेफारवा वरवीं आवय बापायच्या बेबतेपणा वरवीं या आवय बापायच्या आळसा या हेर वायट सोव्या वरवीं कश्ट येतात त्या भुरग्यां पासून ती सांगता मेळोन आमी मागया। आमचे नव्यान मंदरशिया तुमी गेल्या म्हज्या मतीचेर काळो खाण म्हजो भावार दंडळोंक पेसाडच्या म्हज्या आत्म्या वय तूं तुज्या सापोस्तलीक पदवेन पयंडाय हे वर्त्या सांदा म्हज्या काळजाच्या गुंडे येतावन हांव तुका उलो मारता खेरीत देणे तुका देवान दिला म्हज्या जिणयेचे कांठे कुंठे
मुझा काळसाची खोटसाण हांव तुका भेटयतां तुझ्या मोवाळ मायपासी नांवां तेकीत तूं म्हाका मोगान आदारसून सुदारसून भर हांवें होडा पातयेनीन तुजे कडेन मागसल्लो उपकार म्हाका जोण दी अशें आमच्या सिम्या जेजूचें महिमेवंत नांव तुज्या मजतीन अदीक आनी अदीक परतलें जावं आमीन सांजू त्या देवाक उलय कश्ट अडचणेंत आनी निराशेंत आसलेल्यांक जेजू मुखार बाळादीक सारथी जावन आसच्या भगवंत दिवता देवा आम्मा पासून जेजू लगी विनंती कर आमच्या पाप साहेबाक विस साहेबांक आनी हेर फुडाऱ्यांक जेजून कृपा आनी मजत दिवन सांबाळचे खातीर आम्मा पासून जेजू लगी विनंती कर संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या जेजूची शुभवार्ता समेस्त मनशांक पावोवंक जेजून आपल्या शेतांत वावराड्यांक धाडचे पासत आम्मा पासून जेजू लगी विनंती कर जेजू बऱ्या गोळ्यान समेस्त लोकांक आपल्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन खऱ्या प्रार्थिताक आनी शांती समाधानायक हाडच्या खातीर आम्मा पासून जेजू लगी विनंती कर भगवंत कुटुंबांत जियेल्ल्या सुम्या जेजून आमची कुटुंबाय मोगाची बिडारां करचे खातीर आम्मा पासून जेजू लगी विनंती सरलेल्या समेस्त भावार्थ्यांक आनी बऱ्या मनाच्या मनशांक जेजून सासनीक शांती आनी निरंतर प्रकाश लाभोवच्या खातीर आम्मा पासून जेजू लगी विनंती आमी समेस्त आनी जेजूच्या बाळादीक कृपे वरवीं देंवसाराच्या ताळण्यांचेर संवसाराच्या बुलोवण्यांचेर आनी कुडीच्या अक्रम ओडण्यांचेर जैत वरच्याक आम्मा पासून जेजू लगी विनंती कर सर आमचे खासगी गरजो देवा मुखार आमी दवरया प्रार्थुया महिमे वंदन दूता आनी रक्षाक्षा भगवंत दूता देवा तुवें जेजूचो मोग जायत्या वांटलाय तोसो मोग आमच्या काळजांनी तूं सडय पातकाचे आनी स्वार्थाचे वांटो साणूं माया मोगाचे रस्ते धरूंक आमकां बोळ आनी घटाय दी कश्ट आडकळी मदें निराशेंत आनी बेजारायेन तुजी कुमोक आमकां सदांस मेळोवन दी अशें ह्या जिणयेच्या पयणान शबितयेन सोमकोन सर्गी देवाक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक निरंतर आराधन करूंक आमी पावा अशें कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आतां आमी देवा गर्ग आनी होकळाप दिवया सर्गींच्या बापा जेजू क्रिस्त ते आमकां नव्यान जनित करून नव्या जिविताची कृपा तुवें आमकां दिल्ल्याक बापा बगीन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता सर्गींच्या बापा तुज्या पवित्र सभेंत बऱ्या गवळ्याच्या जतनेन आमकां सांबाळलेल्याक बापा बगीन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता बापा ह्या नव्यानाच्या कुटुंबाक भाग्यवंत तद्देवाच्या मजतीन तुवें येदोळस केल्ल्या आनी मुखार करून खुशी व्हेल्या सर उपकारां पासत बापा बगीन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता बापा तुवें तुजे ते पातयेतल्यांक सुखनासतना कुमो केल्ल्याक आनी कश्ट निराशेंत सांबाळून धरलेल्या पासत बापा बगीन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता बापा तुज्या दैवीक मोगान आमकां पातकातां सुटका दिल्ल्याक दुबाव वेळी मतीक उजवाड दिल्ल्याक आनी खंती दुखींनी आमकां बुजवण दिल्ल्याक बापा बगीन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता बापा तुजे एकल्यास जनीत पुता जेजूच्या नांवी तुवें देंवसराक थरथरायल्याक आनी बिजूड काळजांच्या पवित्र आत्म्यान तुमच्या घटायेन भरल्याक बापा बगीन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता हे आपूण थळार तुवें सांत जुद्धाच्या भक्तिकांचे मागणे ऐकून तांची बाजाराय पयस केल्ल्या पासत बापा बगीन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता ह्या भगवंसाग्या सांत जुदा मुखांतर जायते अजापां केल्ल्या पासत बापा बगीन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता सांत जुदाच्या मजतीन ह्या पूण थळार सभार प्रगतीची कामां जारी केल्ल्या खातीर बापा बगीन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता सांत जुद जुदा मुखांत आमी मागलें सर तुज्या खुशा प्रमाणे वेळा काळा तेगीत आमकां फोव केल्ल्या पासत बापा बगीन तद्या मरिफात आमी तुका अर्गां दिता सबार जाणांनी तांणी तांकां जाल्लें बरेंपण हांगासर बरोवन धाडलां घराक विची वाट जाल्ल्या पासत एकल्याक बरेंपण जालां बरी भलायकी फावो जाल्या 8 जाणांक बरी सैरीक फावो जाल्या 6 जाणांक काजाराचें कार्यें बऱ्या तरान जालां 2 जाणांचें बरें काम फावो जालां 8 जाणांचें आनी तशेंच ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आयला एकल्याचो एग्जामांत बरे अंक काण पास जाल्यान एकलो तशेंच सबार जाणांक बरेंपण लाभलां तांकां सगळ्यांक हांगासर आमकां सांगूंक साध्य जावना समेस्ताच्या नवी देवाक आमी अर्गां आनी होकळाप दिवया अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका अर्गां तुका आतानी सस्ना आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित जावं तुजे राज आमकां यो तुजे खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार विनवण्यो मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भावना पासो देवा लागीं आमी विस्वासान मागया सर्वेस्परा आमच्या वायटांतली आनी अनवरांतली निवार
आयकम चे प्रार्थना येसुमिया सर्वेश्वर आपिडेसल्या आमच्या भावा बहिणीचे कष्ट हळू कर आयकम चे प्रार्थना येसुमिया सर्वेश्वर आपिडेस त्यांची सेवा करच्या समर्पित झाल्या डॉक्टरांग नर्सांग आणि सेवकांग पाव आयकम चे प्रार्थना येसुमिया सर्वेश्वर सकट पिडेस तां ताळले आणि पातकांतले निवार आयकम चे प्रार्थना येसुमिया सर्वेश्वर तुझ्या मण्यारेने हात दवरच्या पिडेस तांग जीवताची भरती बरी भलायकी आणि कुडी आत्म्याची घटाई दी आयकम चे प्रार्थना येसुमिया सर्गींच्या बापा आईच्या दिसा आम्ही आयकली आमच्या भावा बहिणीची सर त्या समान जारी कर सांजुदाच्या भक्तिंगाच्या जिणयेंत ताणे आशिल्लो मोग आणि समाधान फवो कर आयकमची प्रार्थना येसुम्या सर्गींच्या बापा आमच्या लगे प्रत्येक मागणी विसरलेल्यांची त्या सवा आणि आम्ही तुका समर्पण दिता तुझी खुशी वही तर ती सर त्या सवान तू जारी कर म्हण आम्ही मागता आयकमची प्रार्थना येसुम्या मगळा बापा गावांत तशें बर गावांत फवो ते काम नसताना कष्टांच्या सर तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर तांकां बरें काम फावो कर आनी तांचें जिवीत नंदर कर म्हूण आमी मागता आयकमची प्रार्थना येसुम्या दयाळ बापा फावो ती जिणी संगती मेळनासतना कश्टांच्या सर आमच्या भावा भयणीची चेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांकां बरें जिणी संगती मेळोवन दी बरें कुटुंबा जिवीत जियोवचें भाग तांकां फावो कर म्हूण आमी मागता आयकमची प्रार्थना येसुम्या सर्वेश्वरा भुरग्यांचे देणें आशेतल्या सर काजारी जड्यांची बिरमत पाव तांच्या काजारी जिवितांत मोगाचें फळ भुरग्यांचे देणें तांकां फावो कर तांचो संतोष सडय म्हण आमी मागता आयकमची प्रार्थना येसुम्या मरी हे पिडेस तांचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमचे मागणे आयक नामा रणये काकुतीचे माये नामन आमच्या जिवाक अमृताने भरोशा तो आमी उलो मरता परदेशीची बाळकां यादकच्या आकणत असता आस्कार उस्कार सण माये तुका रुदान करता तर तू आमचे शिकय ते तुजे काकुडचे दोळे आमचे वेर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुसचें सदवी फळ जेजू काम कदकय ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी ओंकारी मरिये पिडेस्तां खातीर मागणें होगळाप महिमा तुका सर पोते तरा देवपा कित्याक तुवें तुज्या एकल्यास पुता जेजू क्रिस्ता आमकां सुटका सोडवण दिवच्या धाडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास पुता कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा सैम घेवचे तितलो लांबी जालोय आनी सर आमची विडा कोण करून तुवें खुशी वेली महिमा तुका देवा पवित्रात्म्या आमच्या बुजवणदरा कित्याक तूं आमचो सर पिडा शिडा तुज्या बळादीक पदवेन गूण करताय दयाळ बापा आत्म्याच्या संकश्टांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेन कश्टांच्या तुज्या साकरा आनी साकरणीचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुवें रचलेल्यांक तांकां नवो जीव दिवन जिवा भरीत कर अशें पातकांतली नितळ जावन पिडे शिडेंतली गूण जावन बेगीन ताणी बरीच भलायकी जोडच्या क्रिस्त आमच्या सम्यावर वी सम्याचे नवी आमचो आधार सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो प्रार्थुया दयाळ सम्या भवार्थांच्या बुजवण दरा तुजी मीत मेर नसलेली दयाळाय आम्ही मागता पिडे शिडेन कस्तूंच्या तुज्या भुरग्यांत तांच्या राखण बडवे सदांच शांती समाधानेन सांबाळून दीत एकामेकां सुख समजणी आनी मना भेद पयस करून एकामेकां काळजांत तावन बोगसून जियोंक तांकां तूं आधार दी आपल्या कश्टां वरवीं सुदारून तुज्या दयेन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण भोगोवन दी तूं दयाळ सुमी सदांच तांच्या संगतार राव तांची आदली बरी भलायकी तांकां पाटी मेळोवन दी आनी तीं तुज्या पवी सभेन सदांच तुका अर्घां दिवन दी जो जियेता आनी रस वड चलयताय सासनाच्या सासना सर्वेस्पर देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको तो तुमकां मै पवसानी काकुळतीन वागूं दुलाबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां देवासो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक वय बाबान बसला आनी आपल्या बसवण्या प्रमाणे संसार सरा पर्यान आमचे संगता आसा तो तुमचे सवे रावो तुमचे संरक्षण करो तुमच्या मुखल्यान तो रावो तुमकां वाट बरो तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमची राखवण करो देवा पवित्रात्म्यान येजूच्या शिसांक उजवाडान भरलें तो तुमचे थंय आसलें सर वायट बसमन वडो आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करो आनी सर्व पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोबे सदां रावो असो नियात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार
नमस्कार महिमा सर्पोद्भेदा नमस्कार महिमा सर्पोद्भेदा सोमिया दीन वास्ताव तुका धनिया वाकांताव तुका रसनारा उल्लासताव कुरपे सागोरा नावाळताव तुका सोमिया दीन वास्ताव तुका धनिया वाकांताव तुका रसनारा उल्लासताव कुरपे सागर नमस्कार महिमा सर्पोद्भेदा नमस्कार महिमा सर्पोद्भेदा सीताओं बापा मोगाड़ वंदीताओं जेजु दयाड़ वर्णीताओं आत्म्या बोलवोता गाजयताओं महिमा दिंदला नमस्कार महिमा सर्पोद्भेदा नमस्कार महिमा निराशपणा भावार्थ मगा दी उजवाड मगा दी धैर्य मगा दी दरनाटपण मगा दी बड़ उमेद मगा भोग काम करून त्राण आणि तान मगा भोग बोगसो मगा करपा दी माया मगा जीव मगा भोग केदवर्त्या भाग आमचे सांजुता देवाच्या मजती खातीर मागची आनी सांजुता देवाच्या हजरपणान मरियमयाच्या आनी सांता भक्तांच्या आनी आंजबडियांच्या संगातपणान पोपोई सक्रमंतीचे आराधन करचे देवाक आमी अर्घ आनी हो लाभ दिवन आमी आमचो वेळ करची दयकन उभे रावात अर्घ आनी हो लाभ तुका आसमिया जेजू अर्घ आनी हो लाभ तुका आबा बापा अर्घ आनी हो लाभ तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया होजाना हालेलुया अर्घ आनी तुमचे गीत आमी गव्या
स्वर्गा दिव्या आमी सौम्य करसिया महिमेता चे आमी गीता गाव्या स्वर्गा दिव्या आमी सौम्य करसिया महिमेता चे आमी गीता गाव्या पूर्वता खुशीन आमचे दोळे उबारिया उसायेता देव आमचे मागणे ऐकता पूर्वता खुशीन आमचे दोळे उबारिया उसायेता देव आमचे मागणे ऐकता देखून अर्गाता का ससना ससना उपकारता सोबा उडिया देखून अर्गाता का ससना ससना उपकारता सोबा उडिया अर्गा दिव्या आमी सौम्य करसिया महिमेता चे आमी गीता गाव्या अर्गा दिव्या आमी सौम्य करसिया महिमेता चे आमी गीता गाव्या देवान आमचेर आशीर्वाद करा नातालांचो संतोष आमकां दिला बरें गोठाम आमकां दिला रावंक घेवंक आनी न्हेसोवप आंगलो कांयच उणें करूं ना सर सवलती आमकां दिल्यात आनी आज हांगासरी आमचे भाग ताणें फावो केला देखून काळ जाता अर्घ आनी हुकलाप दिव्या इज्रायलाचो देव खंडीत निदाना विसणार परजेताचे केदी साडिना इज्रायलाचो देव खंडीत निदाना विसणार परजेताचे केदी साडिना देखून अर्गाता का ससना ससना उपकारता सोबा उडिया देखून अर्गाता का ससना ससना उपकारता सोबा उडिया अर्गा दिव्या आमी सौम्य करसिया महिमेता चे आमी गीता गाव्या अर्गा दिव्या आमी सौम्य करसिया महिमेता चे आमी गीता गाव्या देवान आमकां कितलो बरो हावो दिला ह्या दिसांनी बरें घेवन दिला दग पयस केल्या आमकां बरी तरकारी आनी बरें शेता भाटांनी बरें बेळें दिलां बरो सांबाळ आनी बरें आर्थीक आशिर्वाद दिला देखून देवाक आमी अर्घ आनी हुकलाप दिया तसो विश्वासी मोग ससना तरता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता तसो विश्वासी मोग ससना तरता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता देखून अर्गाता का ससना ससना उपकारता सोबा उडिया देखून अर्गाता का ससना ससना उपकारता सोबा उडिया अर्गा दिव्या आमी सौम्य करसिया महिमेता चे आमी गीता गाव्या अर्गा दिव्या आमी सौम्य करसिया महिमेता चे आमी गीता गाव्या अल्लेलुया अल्लेलुया आले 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 अल्लेलुया हालेलुया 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 Hallelujah Hallelujah आज निरापराधी बाळकांचो उगडास करता आसतना म्हाका चिना निरापराधी बाळकांचो संहार जावंक कारण जाल्ल्याचो उगडास करया त्या काळार हेरोद रायाचो स्वार्थ ताका ताचें सिंहासन जाय आसलें ताका ताचो अधिकार जाय आसलो आनी ताकाच राय जावन जिवंक आसतुचें आसलें देखून ताणें ताच्या भावाकच लागाट काडलो आनी भावाच्या बायले सांगात संबंद दवरलो
ताच्या भुरग्यांक ताणें लगाड काडलें म्हज्या उपरांत ते राय वेगीन्स जातले म्हणून. जायत्या अधिकारांचो संहार केलो, जायत्या शिपायांचो संहार केलो, जायत्या नेणत्या दादल्यांक लगाड काडलें, जायत्या भुरग्यांक लगाड काडलें. आयच्या काळार आमी पळयता हांव स्वार्थी मनीस. आपणाचें कुटुंबा जिवीत बरें आसचें, आपणाचें काजारी जिवीत बरें आसचें, आपणा खुशालाय आसचें म्हणून गर्भांत जल्मल्ल्या बाळशांचो संवार करतात गर्भाभात. कितलेश जाणां तांकां खुशालायेन जिवंक जाय, तांकां मान जाय, तांकां मर्याद जाय. त्या भुरग्याचो मान, त्या भुरग्यांची भुरग्यांचें जिवीत, त्या भुरग्यांचें रगत वारयता. आज क्रिस्तांवांक कितले थरान दगदोणी आसा, कश्ट संकश्ट आसात, कित्याक जायते जाण अधिकारा शेतात, राजकीय अधिकार, सरकारांत अधिकार, पयशे आस्पदीक आशेतात, जाग्या खातीर जागो आपणावच्या खातीर हेरांक कश्टांत अन्यायान घालतात. आमच्या जिवितांत आमी कारण जाल्या गी बापूय सक्रमेंताचेर दिश्ट घाली आमकाच्या न्हय, वो आमी दोळे दांबून आमच्या काळजाचेर आमी दिस्त घाली, आमी खंयच्याय थरांनी हेरोदी बरी जाल्या गी आमच्या वरवीं हेर कश्टांक नश्टांक ह्या मरण पावंक ह्या कोणी जुगात करूंक कारण जाल्या. थोडी पटी भुरगींच कारण जाता आव बापायचे जुगात करून, भुरग्यांचे उपराट, भुरग्यांची पातकां, भुरग्यांचे खोटेपण, अविश्वासीपण, तरणाटपणार लैंगीक घोडणी धमोंग जायनासतना गरसणवेचे मोगार पडचे, कोणाचो स्त्रियांचो चलयांचो संगात करचो, चल्यांचो संगात करचो. आमी बक्षाणे मागया, बरी जिणी जिवंक देवाची कृपा आमी जण घेवया. काकुत मुझी कर सो मिया, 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 काकुत मुझी कर सो मिया. खंयच्या थरान आमी हेरोदा बरी जाल्या, आमकां भुरग्यांचेर अधिकार आसता आसतना, जबाबदारी आसता आसतना भुरग्यांक आमच्या स्वार्था खातीर आमी वापरले, भुरग्यांक स्कांदल दिवच्या रितीन भुरग्यां मुखार पोसले उलयल्या, भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवच्या बदला भुरग्यांक मुखार ह्या जाकां विशांत, पवी सभे विशांत, वडिलां विशांत, हेरांची पातकां विशांत आमी उलयल्या. उलोवंक नजो आसले हळशीक संगती, मेळ्या संगती हेरांची पातकां आमी उलयल्या. भुरग्यां मुखार आमी जगण पडल्या, वडिलां जगण पडलीं, एकामेकाक गाळी शिराप दिवन भुरग्यांनी गाळी शिराप शिकाशें केलें. सांगो नजो आसले तसले शिराप हेरांक घाले आनी भुरगीं शिकलीं शिराप घालून. भुरग्यां मुखार देवाचे उपादेस मोडले, आळसाय केली, मिसा वसोना, मागणें करूं ना, तेर्स करूं ना, त्याग सक्रिफीस करूं ना, उपवास करूं ना, भुरगीं शिकलीं त्याग उपवास करनासतना जिवंक, भुरग्यां मुखार पियोन बेबदेपण दाखोवन, नालिसायचे संगती करून भुरग्यां मुखार, भुरग्यां मुखार लेखा वरतो वेळ त्या मोबायलाचेर, ह्या काजारा बैले संबंद दवरून काडले, वा पियोन ह्या घरवान हंकारान आनी रागान बरोवन भुरग्यांक गरज नासतना मारन, भुरग्यांक दुखोवन, भुरग्यांक खोटावन, भुरग्यां मुखार अनुचित वर्तन करून भुरग्यांच्या भुरग्यांचो बरो फुडार आसा जावचे बदला भुरग्यांचो फुडार पाड जावंक आमी कारण जाल्या. आमच्याच भुरग्यांचो ह्या हेरा भुरग्यांक स्कांदल जावच्या बदलाक समी आजी जण म्हणा एक दांत्याचो फातर गोमट्या बांदून आमी गूंड दर्यांत बुडचें बरें. समिया काकूत कर आमची, समिया दया कर आमची, समिया भिरमत पाव आमची, आमची पातकां बगस आमकां तुज्या आमलेक रक्तांत नितळ कर, भुरग्यां मुखार बरें पवित्र भगवंत आनी आदर्श जिणी जिवंक आमकां फावो कर. काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत मुझी कर सोमिया, काकूत
दूत मोजी कसोविया काकूत मोजी कसोविया काकूत मोजी कसोविया मगजन आम्ही ती मिगलिया पवित्र आत्म्याची मजत आम्ही मागिया हे पवित्र आत्म्या देवानी भुरग्यां नातल्या आव बापाय पासत आम्ही मागता ती तूं कांगळीता दीस आनी रात भुरग्यांचे देणे जायचे म्हणटा का भुरग्यांचे देणे पळोवंक ह्या दिसांनी घेतले जाणांक काम ना हे पवित्र आत्म्या देवानी देवानी तांचे इंटरव्यू आनी पास जायशंकर बऱ्यांतले बरें काम तांकां मेळ शिकर हा म्हाज्या जाग्यार प्रमोशन मेळ शिकर कितलेशीं जाणां भुरगीं आतां परिक्षेक तयारी करतात खंय भुरग्यां परिक्षे शिकोवंक जाणू आयबुदवान काय उगडासची सगत आनी सर वायट आतां पयस रावन तांकां कुरपा दी शिकपाचेर ध्यान दिवंक आनी बरो फुडार आसा करूंक भुरग्यांक फावक तरणाटे आसात वायट चालीत हांव अलग रावंक खोटेपणांत हांव नालिसायेच्या संवसारांत हांव अलग रावंक पवित्र भाग्यवान जिणी जिवन तांची देणी तालेंता कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर खंयसर काम करतात व्यापार करतात थंयसर तांणी ती देणी उर्जीत करूंक समाजाच्या बऱ्यापणा खातीर आनी विशेश जावन पोय सभेच्या बऱ्यापणा खातीर तांणी वापरूंक हे पवित्र आत्म्या देवन हे घोव बायलांनी आदर्श कुटुंबा जिवीत जिवंक भुरग्या बाळांक बऱ्या रितीन प्रायन आनी जाणवायन वाडोवंक आनी विशेश जावन प्रायवंतांक कश्ट केल्यांक वय कसले उण आसल्यांक समस्या आसल्यांक मोग करून तांचें जतन घेवंक आमच्या कुटुंबां जावं दी आमोरीस लेतीस या कुटुंबां मोगाचो संतोश अनुभव करची कुटुंबां हे पवित्र आत्म्या आमचे देवन ये आमचे हात उक्ते धन पवित्र आत्म्याक आमी स्वागत करया सर्गीचा आत्म्या पवित्र आत्म्या समाधान भर जीवी शांति समाधान भर जीवी सर्गी चा आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनी वाळोनी सर्गी चा आत्म्या पवित्र आत्म्या आत्म्या देवनी हे पिडेस्तांक गूण कर आमच्या मध्ये असल्या हरी एकल्या पिडेस्तांक गूण कर सोसून जायनातली दूख अनुभव करनासात ती दूख न पैस कर कसल्याच रीतीचे ट्युमर आसा कसलेच वय तांचे विश्वांची असकत काय आसा एनी फेलियर ऑफ द ऑर्गन पवित्र आत्म्या नव्यान रचन कर तांचे किडनीस तांचे लिवर तांचे पँक्रियास तांचे काळीज तांची पप्सां तांचो मेंदू रातीक न्हीद पडना तांकां बरी न्हीद पडून दी हे पवित्र आत्म्या मानसीक पिडेस तावन तूं तांकां सुटका दी थोड्यांक कान आयकना दिया खानांत विशेश वर्टिगो जाता तकली गोळ येता कितें कितें आवाज आयकता पवित्र आत्म्याक गूण कर दोळ्यांची अस्कत काय आसल्या गूण कर गांठी गांठी दुखता थोड्यांक गांवटू आर्थरायटीस मायांचे बंद किळे जाल्यात हाताक सयत किळे जाल्यात हे पवित्र आत्म्या ते नपयस कर सगळ्या आंगार मुमरां म्हणल्या ह्या लालान गुळे जाल्यात नाका जाल्ले ग्रोथ आसत फायब्रॉयड जाल्या गर्भांत रक्तसो रक्तस्राव म्हयन्याचो रक्तस्राव सारको जायना हे पवित्र आत्म्या बरी भलायकी किती थोड्यांक मुताची समस्या थोड्यांक लैंगीक समस्या थोड्यांक ते बायल्स उदकाडे वेता आसतना थंयसर रगत येता घुळे जाल्यात विशेश दूख आसा विशेश गॅस्ट्रायटीस आसा अल्सर्स जाल्यात पडटा हे पवित्र आत्म्या गूण कर पवित्र आत्म्या लाल येवन आमी पवित्र आत्म्या लागी मागया स्वाद मनान मका दीवुल्लास स्वाद मनान मका दीवुल्लास सर्गीचा आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनी वाळोनी सर्गीचा आत्म्या पवित्र आत्म्या
आता पिडेस्तांचेर मागणी तुमी मुखार येवचे आनी आमी तेलांत मागणी करता आनी उपरांत पय सक्रांतीचे आशिर्वाद आमी दिता। Hallelujah.
येद्या वडा सक्रामेंता म्हणले गीत आम्ही गाऊया. येद्या वडा सक्रामे सस्ताना मन करुया पूर्वील्याटा रूपाबरला नव्यरीती आदार्या सल्वन वेच अस्कत वेश बावर्ताचे मो तेव्या जशे बाप तशे स्पूर्त उल्ला सम निस्तुति काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगा सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं. आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. पयसल्या पयसल्या गांवांतावन ह्या पैणकर्न ह्या पुण्यक्षेत्राक येवन हांगासर मागलां. हे मागणें खंडी जावन सगळ्या संवसारांत सर गरजे वताच्या गरजांनी पावतले. देव तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. वेगळीच नवें वर्स आराम जाता. तुमकां भागी समृद्धेचें आशिर्वादांचें नवें वर्स हांव मागतां. ताडयो भेटोवन आमी देवा तारखा आनी हुकलाव दिया. एकामेकां पळोवया आनी प्रेज द लॉर्ड म्हणया सगळ्यां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बागी नातला फेस्त बागी समृद्धेचें नवें वर्स तुमकां समेस्ता. नमन नमन तुका पाळो क्राया राया काळजाच्या क्रिस्राया. वंदन वंदन तुका सर्गी राया राया सर्गी चादी तुझी दया. नमन नमन तुका पाळो क्राया राया काळजाच्या क्रिस्राया. वंदन वंदन
तुका सर्गी राया राया सर्गी चादी तुझी दया मोगाळ पुता सोवे आंपार मोरे आशीर्वाद दिव आमका बगे उनको सजे करुए निरम काम चिदवा आमचे दुस्पनंते बापचे पुताचे नपुरी रत्मचे नावी आमें